बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. ना इस्रायल सो राखणो निधाना जेमेना. कीर्तन 121 चौथी ओळ. Psalm 121 verse 4. One who protects Israel, he does not sleep nor he slumbers. आमच्या सर्वेस्पर देवाक ह्या बोपई सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. गावया आराधनाचें गीत. तो निदाना तो झेमेना आमची रक्षण तो करता. पेज नंबर 21, हिम नंबर A4 ऑन पेज नंबर 21. देवा बापाक आराधन करया. जेजू सोमयांक नामान करया. पवित्र आत्म्याक आमी नावाडया. देवा बापाक आराधन करया. जेजू सोमयाक नमन करया. देवा बापाक आराधन करया. जेजू सोमयाक नमन करया. पवित्र आत्म्याक आमी नावाडया. त्रिएक देवाक हसून वाखण्या. पवित्र आत्म्याक आमी नावाडया. त्रिएक देवाक हसून वाखण्या. देवा बापाक आमी मान करया. जेजू क्रिस्ताचे नाव गावया. देवा बापाक आमी मान करया. जेजू क्रिस्ताचे नाव गावया. पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया. त्रिएक देवा समोर करया. पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया. त्रिएक देवा समोर करया. बापा नमन तुका. जेजू सोमया होगळाप तुका. बापा नमन तुका. जेजू सोमया होगळाप तुका. पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा. पवित्र आत्म्याक स्तुती महिमा. त्रिएक देवाक अर्गामी दिव्या. त्रिएक देवाक अर्गामी दिव्या. हालेलुया हालेलुया. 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 Hallelujah, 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 maka borenta hallelujah, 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 hallelujah. माझ्या जीवितांत Hallelujah, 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 hallelujah.
प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. भोव मोगाचें न्हू तुमकां हरी एकल्यांक एक बरो वर्तो दीस हांव मागतां. सांगात आस आमी मागण्याच्या म्हयन्यांनी प्रवेश केला. 2 म्हयने मार्च म्हयनो आनी एप्रील म्हयनो मागण्याचो म्हयनो जावन आसा. दीज 2 आर मंथ्स ऑफ प्रेयर. मागण्याच्या ह्या म्हयन्यांत आमी प्रवेश केला. ह्या 2 म्हयन्यांनी आमचे करेस्माचो काळ आसा. प्राचिताचे दीस आसात आनी प्राचिताचे दीस करेस्माचो काळ म्हळ्यार मागण्याचो वेळ. आमी मागण्यांत आमी देवाक चड आनी चड लागीं सरचीं. 3 संगती आमच्या उगडासाक आमी हाडची. एक जे कितें देवान आमच्या चडवणे खातीर केलां ताचो नियाळ करचो. रिकॉल स्मरण करचें, उगडास करचें. न्हयच आमी खुर्साची वाट चलची. देवान म्हज्या चडवणे खातीर त्या खुर्साच्या तेसावांतय कितें सगळें सोंसलां, कितें सगळें ताणें ताच्या जिवितांत आमच्या खातीर पातकाचें फारीकपण दिलां. हें सगळें नियाळ करचें. सोमयाच्या खुर्साचो सॅक्रिफीस त्याग आमच्या दोळ्या मुखार दवरून देवाचो मोग आमी नियाळ करचो. देखून करेस्माचो वेळ आमचेरच आमी दिश्ट घालचें की चड त्या देवान म्हाका तुका फोव केल्ल्या सोडवणाच्या फळाचेर, सासणीक जिविताचेर, सर्गीच्या इनामाचेर आमी दिश्ट घालची. दुसरें आमच्या जिवितांत आमी जिणी बदलूंची. रिपेंटन्स, पातका पाड करची. सोम्याक आमी फूड करचें. सोम्याक आमी फूड करचें, पातका पाड करची. आमच्या जिविताचेच एक संपूर्ण तरान एक बदलावण हाडची. आमच्या जिविताचे बदलावण हाडची. आमचो मनोभाव बदलूचो. आमी चिंतची रीत, आमच्या चिंतपाची रीत बदलूंची. आमच्या भोगणाची रीत बदलूंची. आमची जिविताची शाल बदलूंची. हाका म्हणटा संपूर्ण तरान एक बदलावण. सांगात आस आमच्या जिवितांत आध्यात्मीक वाडवळ आमी जोडची. आध्यात्मीक तरान सर्वेस्पर देव म्हज्या तुज्या जिवितांत सकट संगतीचो नव्यान रचन करता तर आमी आमकां देवाच्या हातांत समर्पण दिवचें. जशें कुंभार एक आपुरबायची मडकी करता गी, ताका कळीत आसा की कसली मडकी करीचय म्हणून. देवा कळीत आसा आमच्या जिवितांत कशें म्हाका तुका महिमे बरीत करीचय, कसली वाडवळ आमकां दिसय, कसली प्रगती, कसली समृद्धी, कसली आशिर्वादां, कसली तरान आमकां ताणें ग्रेस करीचय. आध्यात्मीक तरान आमच्या गिन्यानांत, आमच्या समजणेंत, आमच्या शिकपांत, आमच्या वेपार वहिवाटांत, आमी करच्या त्या बेळ्यांत, आमी जिवनच्या त्या कुटुंबा जिवितांत, या रिलिजियस जिवितांत, आमच्या मिशनरी जिवितांत, सामाजीक सेवेच्या जिवितांत कसली उदरगती दिसय समी जाणा. देखून हे 3 संगती आमी विशेष तरान मनांत दवरचे जावन आसा. करेस्माच्या काळार वय आमी आमचो मोग करच्या देवाक आमी लागीं सरचीं. देवाचेर आमची दिश्ट घालची. वय ताणें केल्ली चडवण नियाळ करची. देखून आमी पातक रडोन जिणी बदलूंचो, आमचो मनोभावच बदलूंचो आनी सोम्यातय चड आनी चड वाडावळ जोडचें. देखून 5 संगती आमी करेस्माच्या काळार उडास दवरचे जावन आसात. हे जावन आसा वय करेस्माच्या काळाचे ते बुन्यादी जावन आसात, ते घट्ट ते खांबे जावन आसात. पयलें जावन आसा मागणें, दुसरें जावन आसा उपवास, तिसरें जावन आसा प्राचीत आनी चवथें जावन आसा बरें वाचप, पवित्र पुस्तक वाचचो आनी सांता भक्तांची जिणी वाचची. आनी 5वें जावन आसा दान धर्म, हेरांच्या गरजेन पावचें. वय अशें आमी देवाचो चड आनी चड मोग करचो. आमी गावयान तें गीत आमकां देवाचो चड आनी चड मोग करूंक आमकां कुमोग करचें. गीत तुजी दिश्ट सदां म्हजेर आसो, तुजे विणे जियोंक म्हज्यान नजो. हर दीस एकच हुस्को म्हजो, कसो करून सोम्या मोग तुजो. ह्या कांताराच्या गिताद्वारे सोम्या लागीं उलोवया, सोम्या लागीं आमी विचारया, कसो सोम्या करूं हांव मोग तुजो. तुजी दिश्ट सदां म्हजेर आसो, तुजे विण जियेवंक म्हज्यान नजो. हर दीस एकच हुस्को म्हजो, कसो करून सोम्या मोग तुजो. सकट सांगात म्हणया तुजी दिश्ट सदां म्हजेर आसो, तुजे विण जियोंक म्हज्यान नजो. तुजे विण जियेवंक म्हज्यान नजो. एकच हुस्को म्हजो, हर दीस
एकच हुस्को म्हजो कसो करूं सोम्या कसो करूं सोम्या मोग तुजो. ह्या उतरांचो नियाळ आमी करया. बोपोय सक्रामेंताचेर दिश्ट करया. जेजू थंयसर हजर आसा आमचे आध्यात्मीक दिश्ट आमकां हें दर्शन दिवंदी सोम्या जेजूचें हजरपण आनी ताच्या लागीं उलोवया. म्हज्या जिणेच्या काळक्या अंधकारांत तूं जा दनपरांचो सूर्यो भर म्हाका पटलून तुज्या गोपांत गरज जाताना उसांबळ दर्यो. म्हज्या जिणयेच्या काळक्या अंधकारांत तूं जा दनपारांचो सूर्यो. म्हज्या जिणयेच्या काळक्या अंधकारांत तूं जा दनपारांचो सूर्यो. धर म्हाका पटलून तुज्या गोपांत गजाताना ओ सांबळ दर्यो. धर म्हाका पटलून तुज्या धर म्हाका पटलून तुज्या गोपांत गजाताना ओ सांबळ दर्यो. तुजी दिश्ट सदा म्हजेर आसूं. तुजी दिश्ट सदा म्हजेर आसूं. तुजे विण जियेव म्हज्या नोसो. हर दीस एकच हुस्को म्हजो कसो करूं सोम्या मोग तुजो. मोगाच्यान कसो आमी आमच्या सोम्याचो मोग करचो. ह्या दिसांनी मोगाच्यान इस्कॉल शेतकी भुरगीं आसा तुमी तुमच्या पैकी 12 जाणांक एग्जाम्स आसात. 10वी एग्जाम आनी PUCची एग्जाम. आमी भियेता कवच येता जायते आमी शिकल्या. राती जागे रावन शिकल्या सकाळी बेगीन उठोन शिकल्या. फंक्शनाक वचनासतना कसल्याच काजाराच्या सबाणांक खंयच्याच फंक्शनाक खंय भवन आसतना गमात करनासतना आमी शिकल्या. पूण एग्जाम येता आसतना मोगाच्यान आमच्या काळजा मनांत एका तरेची भिरांत खवजणी आपाधैर्य काळजो दडदड येतात. आमी सोम्याचो मोग करचो म्हळ्यार आमचो कंतुस्को सगळो सोम्याचेर आमी घालचो. पर्वताचेर आमी दीस लावची. कोणातावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. कीर्तन 120 पयली आनी दुसरी ओळ मोगाच्यान हांवें आनी तुवें पातयेवची. देखून बोपूय सक्रामेंताचेर दीस केला. जे कोण भियेतात कवच येतात एग्जाम येता आसतना विजा मेळनातल्या वेळार ह्या पासपोर्टाची इंटरव्यू आसा कामाची इंटरव्यू आसा IELTS OET एग्जाम बरयल्ल्या वेळार डाक्टर जावंक आशेताय लॉयर जावंक आशेताय पोस्ट ग्रॅज्युएशन करूंक PhD करूंक आशेताय व्हडलो एक सायंटिस्ट जावंक आशेताय गव्हर्मेंट जॉब करूंक आशेताय IAS IPS विविध तरेचे एग्जाम बरोवंक आशेताय. पूण जेन्ना भिरांत कवजेन येता आसतना ताचेर दिसलाय. जर तर तुजी भुरगीं परिक्षा बरयता आसतना आवय बापायकी भिरांत येता कवजेन येता हें देवाचें उतर तुज्या काळजांत जगोवन दवर. म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा पर्वताचेर हांव दीस लायता. पर्वताचेर हांव दीस लायता. कोणातावन येता म्हजो आधार. कोणातावन येता म्हाका आधार. सर्वेस्परातावन येता म्हजो आधार. सर्वेस्परातावन येता म्हाका आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. म्हज्या सोम्या जेजून म्हज्या सोम्या जेजून सर्ग आनी संवसार रचला. सर्ग आनी संवसार तो रचला. सर पदवेदार. तो सर पदवेदार. ताका साध्य म्हणल्यार कितेंच ना. ताका असाध्य म्हणल्यार कितेंच देखून ना. हांव भियोंचो ना. देखून हांव भियोंचो ना. हांव खाव जेवचो ना. हांव खाव जेवचो ना. हांव भियोंची ना. हांव खाव जेवची ना. हांव खाव जेवची ना. इस्रायलचो राखणो. इस्रायलचो राखणो म्हाका राखता. म्हाका राखता. तो म्हज्या बगलेन आसा. तो म्हज्या बगलेन आसा. हांव भियोंचो ना. हांव भियोंचो ना. हांव खाव जेवची ना. हांव खाव वय जेवची सोम्या ना. जेजू. वय सोम्या तुजेरच जेजू. हांव नदर तुजेच घालता. हांव नदर मारता. वय मुंदरसन आमी गावया. कश्टां लारां म्हजेर उपराडटना दाखय जिविताची दिशा. कश्टां लारां म्हजेर उपराडटना दाखय जिविताची दिशा. कश्टां लारां म्हजेर कश्टां लारां म्हजेर उपराडटना दाखय जिविताची दाखय जिविताची दिशा. सुलवनेन आत्मोनीर आसतना बर म्हाका अखंड बरवशा. सल्वनेन आत्मोनीर आसतना बर म्हाका अखंड बरवशा. तुजी दिश्ट
सदा म्हजे रासो तुझे वीण जियेवंक म्हज्या नसो हर दीस एकच हुस्को म्हजो कसो करूंक सोम्या मोग तुजो कसो आमी सोम्याचो मोग करियेत सर्वेस्पर देवच म्हाका तुका उलो मारता आनी म्हणटा म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो तुका कळीत ना ते वर्ते घुट हांव तुका सांगतलो जेरेमाया चॅप्टर 33 वर्स 3 जेरेमाया प्रवादीचो बूक 30 आनी 3 वर्सार तिसरी वळ सर्वेस्पर देव म्हणटा तूं म्हाका उलो मार म्हाका जनो सर्वेस्पर देव म्हणटा म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो पयत पुस्तकांत म्हाका जनो तसो म्हणटा तूं मागणें कर म्हजे कान हांव उगडतलो इजाया प्रवादीचो बूक 1 वर्सार 15 वळीर तावन त्याच इजाया प्रवादीच्या बुकांत 50 आनी 9 वर्सांत पयल्या वळीर तावन तो म्हणटा तुजे हात तूं उबार हांव ते पळयतलो देखून म्हाका जनो ह्या करेजमाच्या काळार आमी देवा लागीं मागणें करचें देवाक उलो मारचें आमचे हात उबारचे आमी दिमयेर पडचें खुर्साची वाट आमी करची मात न्ही सोम्यान केल्लो तो त्याग सॅक्रिफायस आमच्या दोळ्या मुखार हाडचें आनी आमीच आमकांच आमी सोम्याक समर्पण दिवचें कित्याक तो म्हाका तुका म्हणटा ह्या तुमी कश्टतल्यान न्हू वचन हवेतलो न्हू आनी हांव तुमकां विशेव दितलो मातेवाचो वांजेली 11 वर्सार 20 आनी 8 वळ येयात तुमी म्हजे लागीं येयात हात उबारात दिमयेर पडात हांव तुमकां पळयता हांव तुमचेर आशिर्वाद घालता हांव तुमकां आयकता मात न्ही तुमकां कळीत नासलेले गुंडाळेचे घुट हांव तुमकां सांगतलो म्हाका जेन्ना ह्या संवसारांत मनीस आसात तांच्या लागीं तुमी वचा थंयसर दारार बरोवन घाल्लें मेळटा डोंट डिस्टर्ब मी थोडे वटेन दार उगते गेल्यार तांणी उलयता आसतना आमकां कळटा दे आर व्हेरी बिजी आनी तुमचे कस सांगल्यार तांणी आयकत आसतना आमकां कळटा आमकां आमचेच कस चड जाल्यात आनी तुमचे कश्ट हांवें कशें वोवचे आनी थोडी जाणां स्पश्टपणान सांगता तुज्या समस्या म्हज्या लागीं परिहार ना तुज्या समस्यान तूच परिहार पळय आनी थोडी म्हणटात हांव जायतो व्यस्त आसा हांव व्हेरी व्हेरी बिजी आनी थोडी म्हणटात म्हाका तुज्या त्या संगतींनी म्हाका कसलीच आसक्त ना आय एम नॉट इंट्रस्टेड आनी थोडी चिंतात तुवें गेल्ल्या वरी ताचें कामच पाड जालें तूं येवन म्हाका डिस्टर्ब करिनाका म्हजें काम पाड करिनाका म्हाका अडकळ हाडी नाका वच तूं जाल्यार वचून मोर पण म्हाका जेन्ना सर्वेस्पर तशें न्ही आमचो सर्वेस्पर देव निदाना तो झेमेना इस्रायलचो राखणो तो निदाना झेमेना तो तुज्या बगलेकच आसा आनी असलो अनुभव करेजमाच्या काळार आमी करचो सोमी म्हज्या बगलेक आसा तो आसल्यार पुरो आनी कांय म्हाका नाका खाण जेवण नासल्यार ओडणी देखून हांव उपवास करतां हांव प्राचीत करतां दिमयेर पडोन म्हज्या दोंपरां हाडली दुखल्यार ओडणी म्हजे हात वयर करून भावळे जड जाल्यार ओडणी मांस मासली कांय नासतना फेस्तांक गमाता करनासतना म्हज्या तोंडार एक उशेश संवसारी भौतीक परजळ ना जाल्यार ओडणी हांव चड सोबीत दिसना जाल्यार ओडणी कित्याक सर्गींची सभाय म्हजी ती चड आनी चड ती वाडयता असलो अनुभव आमची घरचे मोगाचें असलो अनुभव आमी करचो सोम्या सांगता आमी रावचे आमी विशेश तरान मागया मोगाचें आमच्या पापसाहेबा बसत आमचो पापसाहेब फ्रांसीस आस्पत्रेंत आसा हो वेळ मागण्याचो आमी मागया सोम्या जेजू आमच्या पापसाहेबाक राख आनी सांबाळ सोम्या आमच्या बापसाहेबाक संपूर्ण तरां बरो करून फाटी हाड सोम्या ताणें सगळ्या पवित्र सभेची वय जबाबदारी घेवंक आसा आमकां मुखेलपण घेवंक आसा आमचो मोग असो बापसाहेब वय भोव दुर्बळकायेंत कश्टांत त्या अर्जेंटिनांत व्हड जाल्लो तो वय बापसाहेब तुवें ताका केलोय सोम्या आतां ताका लांबावक बरी भलायकी ताच्या धंबरा खाटी बोळ आनी त्या निमोनिया तापांतले ताका तूं निवार पळय सभेंतल्या सर खाडदिनाला बसत हात बेसपां बसत गॅसाक बसत आनी रिलिजियस बसत मागतना हर एका क्रिस्तांव बसत आमी मागता ह्या करेजमाच्या दिसांनी हर एकल्यानी सोम्या तुका उलो मारूंक आनी तुजो अनुभव जोडूंक आमकां तूं फावो कर सोम्या लागीं आमी मागया तो दर्यो काकोतीचो ताच्या त्या मोगा दर्यांत ताच्या सांगाता सोमकोंक आमी प्रयत्न करया हें गीत अपुर्बाचें आसा जेजू दर्यो तूं मोगाचो दर्यो काकोतीचो तुज्या त्या मोगा दर्यांत तुजे संगी सोमकोंक आशेता जेजू दर्यो तूं मोगाचो
दरियो काकुळतीसो जेजू दरियो तू मोगासो दरियो काकुळतीसो तुझ्या त्या मोगा दर्यांत तुझे संगी समकोंक आशेता तुझ्या त्या मोगा दर्यांत तुझे संगी समकोंक आशेता जेजू दरियो तू मोगासो दरियो काकुळतीसो काकुतीचो दर्यो जावन आसल्या सर्वेस्पर देवा लागीं मोगाच्यान आमी विविध गरजां बसत मागया. आज जो कोण जनान दिवसाचेर सून आसात तांच्या सांगात आमी संतोष पावता आनी तुमकां व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर मागता. सुनीता फेर्नांडीस सिरवा, आविल आल्वारीस मुक्का, विल्मा अनिता मेंडोन्सा बोंदेल, सुनीता रिचर्ड फेर्नांडीस शिरवा. जे कोणी हांगासर नांवां दिवनात तुमच्या पसती आमी मागता. तुमकांय शुभाशय पठयता. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतल्यांकी आमी शुभाशय पठयता. बेनेडिक्टा मार्शल आनी सीमा फेरार, तुमकां तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या सगळ्या कुटुंबाक आमी बरें मागता. देवाक अर्घ आनी योग लाभ दिता. तांच्या जिवितांत दैवीक रेत्र मंदिराद्वारे जायतीं अजापां मेळ्ळ्यात, जायतीं असर्यां जाल्यान, जायतीं महत्कार्यां जाल्यान. देवाची विस्नार कृपा तांच्या जिवितांत तांणी अनुभव केल्या. सुझान रोड्रिगस, क्लॅरिटा सेक्वेरा न्यूयॉर्क, स्टेला नाझरेत मिरा रोड सान जुझे वाजाच्या मानाक, पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताच्या मानाक ब्रिजित डिसोजा, जिविताचे देणे दिल्ल्या पासत जैडन डिकुन्ना, तशेंच जिविताचे देणे दिल्ल्या पासत एजियल डिकुन्ना. दैवी काकुतीच्या मानाक पॉल विक्टर डिसोजा आरटी नगर बँगलोर, दैवी काकुतीच्या मानाक फिलोमिना डिसोजा आरटी नगर बँगलोर, तशेंच मोंतू डिसोजा आरटी नगर बँगलोर, फिलोमिना डिसोजा बँगलोर दैवीत काकुतीच्या मानाक. तशेंच वय देवाक अर्घ आनी योग लाभ दितात. पेंगटा सकला बोळच नातलें, न्युरोवान आस्पत्र्यांत आसलो, तरणाटे प्रायर्स. ताज्या उपरांत ती पिडा वयर येवन सगळी कूडच मरता म्हण जाल्ली, पूण देवान अजापांनी ताका बरें केलें. दैवीक रेत्र मंदिरांत येवन ताचेर मागलें केल्या उपरांत ताका संपूर्ण तरां बरी भलायकी मेळ्ळी. देखून देवाक अर्घ आनी योग लाभ दिता. बापायक कॅन्सर पिडा आसली, कॉलॉन कॅन्सर आनी तें सगळें कुडींत विस्तारलेलें आनी आशा सांडलेली, पूण देवान बरें पडल्या बसो देवाक अर्घ आनी योग लाभ दितात. जायत्या जाणांक बरेंपण जापलां म्हणटात. वय जाग्याची समस्या आसली इत्यार्थ जाले. भुरगीं आडवटेन गेल्लीं, फाटीं आयलीं दैवीक रेत्र मंदिराच्या आराधन आनी मिसाचें बलिदान घरांत वय पळोवंक सुरू केल्या उपरांत मानस्ताप आसलो पयस केलो. जागो वेळार वय वांटे करूंक जालो भाव भयणी मदें. आनी घराक एक वाट नातली, रस्तो नातलो, घराक एक वाट जाली, रस्तो जालो. मरणांत ती पिडा वयरी मरची आसली, आवय ती वाचली 12 वर्सां आनी आपुरबेचें मन तिका उपरांत लाभलें. वय तशेंच दुयेक सैरीक जायनातली वेळार सैरीक जाली, पुताक सैरीक जायनातली वेळार सैरीक जाली. वय काजारी जिवितांत भुरग्यांचें देणें नातलें, भुरग्यांचें देणें लाभलें. घराचें काम सुरू करता आसतना पयशेच नातले, पूण देवानच घराचें काम वेळार पंता पावयलें. तांकां तांचें म्हणलें फ्लॅट जालें. वय बरें काम जालें, कामाच्या जाग्यार उदरगती जाली. वय पासपोर्ट जायनातलो जालो, विसवा जायनातली जाली. मातनी परगांवांत वय गल्फांत जैलांत आसलो व्यक्ती वय फाटीं आयलो. अजापांनी वेदमेतांनी म्हणल्या बरी परमनंट विजा जावंक कश्ट आसले ते युरोपांत, थंयसर ती विजा जाली. देखून देवाक अर्घ आनी योग लाभ दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी योग लाभ तुका समिया जेजू, अर्घ आनी योग लाभ तुका समिया जेजू. वय मोगाचें नांव. आतां आमी विविध त्यासां वसत मागया. मागोवंक उलो दिला, तांची नांवां हांव वचून सांगता. वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बँगलोर तावन सगळ्या ह्या जागां खातीर आनी रिलिजियसा खातीर मागोवंक उलो दिता. एंजेलिन रोड्रिगस मारगांव तावन वय नोरोन गेल्या कुटुंबान डेलिव्हरन्स मेळच्या खातीर मरणांतीक पिड्यांतले निवारच्या पासत विशेश तरान मागया. ह्या दिसांनी मोगाच्यान कॅन्सर पिडा विस्तारल्या. ल्हानांक, व्हडांक, प्रायवंतांक, तरणाट्यांक, चलयांक, वय स्त्रियांक, दादल्यांक, भुरग्यांक, सगळ्यांक हर एकल्यांक म्हणल्या बरी असली पिडा वय आसता. त्या कॅन्सर पिड्यांतले देवान गुण करच्या खातीर गल्फांत आनी विदेशांत काम करच्या सोरांत
आमच्या भाव भयणी पासत मागया थोड्यांक सारकें काम ना थोडी वय ती कुवेट गेल्यांत या दुबय गेल्यांत या युरोपाक गेल्यांत काम करच्या खातीर जायते म्हयन्यांत हांव थंयसर पयशे खर्चून रावतात पूण तांकां काम मेळना तांकां वेळार काम मेळच्या खातीर मागया कामाच्या जाग्यार प्रमोशन नासल्या खातीर मागया कामाचे वय रिस्क आसल्या पासत काम वेचार आसा कंपनी बंद जावंचार आसा जायते रीण काडलां रीण फारीक करूंक आसा बियान कावजेन आसा परगांवांत काम करतना थोड्यांक थंयसर विजा ना वेळार विजा मेळच्या खातीर डिपोर्टेशन जायनाशें वय अमेरिकन असल्यांक फाटी येवचे तसली भिरांत आसा कावजेनी आसा तांकां एक बरो आसरो मेळच्या खातीर आमी मागया वय आनी हर एक आदाराची पीड आनी कश्ट संकश्ट निवारचे पासत देवा लागीं भक्तीपणी आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसम्या ऐक आमचें प्रार्थन येसम्या. आतां आमी मोगाच्यान मरण पावल्या समेस्त मालगाड्या पासत ती आमी मागया पुलगतलें त्या आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तशेंच देवादीन मायकल डिसोजा आनी ॲलिस डिसोजा कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता अजय शारन मिरांडा जपू देवादीन मोंतू आनी मॅगदलीन पिंटो किन्नीगोळी कोसेसाव तावरो आनी जॅक्सन रेगो बचपे अपोलिना लुईस जोसेफ गरजेवंत आत्म्याचो उडास करता अपोलिन पिंटो फेरार देवादीन रोशन पिंटो फेरार मॅक्सिम पिंटो फेरार युलिन पिंटो फेरार साल्वादोर पिंटो फेरार मोंतू डिसोजा फेरार स्टेल्ला पिंटो फेरार जॉन डिसोजा फेरार तशेंच मरण पावल्या समेस्तांचो आमच्या मालगाड्याचो उडास करया सासनाचो विशय दी तांकां येसम्या निरंतर प्रकाशाचेर भगवती समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस्त भारतांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन. आमी वय मागया या त्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता रॉनी रस्किना बेंदूर तशेंच बऱ्या भलायके खातीर मागो उलो दिता वारेन रुहान डिमेल्लो अबुधाबी. आमी दिंबेर पडया बोपय सक्रामेंताचेर आमी दीस घालया आनी त्या समया लागीं आमी मागया जेजू दर्यो तूं मोगाचो दर्यो काकोतीचो म्हजेर आनी सगळ्या संवसाराचेर आशिर्वाद घाल. जेजू दर्यो तूं मोगाचो दर्यो काकुळतीचो तुझ्या त्या मोगा दर्यांत तुझे संगी समकोंक आशेता तुझ्या त्या मोगा दर्यांत तुझे संगी समकोंक आशेता जेजू दर्यो तूं मोगाचो दर्यो काकुळतीचो. हांव पाऊल पिंटो आनी म्हज्या सांगाता वेरोनिका पिंटो आमी बंबय जावन हांगा डिवायन मासी मुल्की ह्या इगर्जेक आमी आयल्या. आमी 12 वर्सां जावन हे डिवायन मासीचें मागणें आयकता. ह्या मागण्या वरी आमचें जायतें बरेंपण जालां. बऱ्या मोतयेक शांती समाधान सगळें म्हाका मेळ्ळां आनी आज तुमच्या मुखार हांव म्हजीच साक्षी हांव तुमकां दितां. हांव सबार 2-3 म्हयने 3 वर्सां जावन शीक पडलो आनी आतां म्हजी 6 ऑपरेशनां जाल्यांत. ही 6 ऑपरेशनां एकदम विचित्र आनी विचित्र. एक ऑपरेशन आसलें म्हजें 8 वरांचें, दुसरें ऑपरेशन आसलें 6 वरांचें, तिसरें ऑपरेशन आसलें 4 वरांचें, चवथें ऑपरेशन आसलें 1 वराचें आनी 6वें ऑपरेशन आसलें 1 वराचें. आनी आतां म्हज्या पोटा भितर पुरो प्लास्टिका घाल्यान पोटा भितर जायतो दुडू करशिल्लो लेगीन जिजून म्हाका इतलें बरें केलें की हे मागणें आयकून आतां आमच्या घरांत शांती समाधान मोग संतोश भरून होमता आनी आमचे सगळे कुटुंब उल्हासान आनी उल्हासान आमी आतां दीस काडटा. पयशांचे कश्ट सगळे जिजून पयस केले आनी आमकां बरे पयशेय दिले, पिडाय गूण केली. आनी हे म्हजे साक्षी आयकून तुमी सगळीं हे डिवायन मासीक येया, मागणें करा, यूट्यूबार पळया आनी तुमी हांव कसो बरो जालो ह्या मागण्या वरवीं जेजूच्या नांवान डिवायन मासीच्या नांवान
हे मागणें जावन आसा विचित्र पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां सगळ्यांक जेजू बरें करता म्हणलें म्हाका 100% कळीत जालें. त्याच खातीर म्हज्या भाव भयणीनो, तुमीय मागणें करा. तुमी यूट्यूबा थ्रू हांगा येवंक जायना जाल्यार मागणें आयकाया आनी तुमच्यो गरजो जेजूक थंयत खंय आसात थंयत समर्पण दिया. हांव बरो जाल्लें बरेंच, तुमी सगळीं बरीं जातलीं, कुटांब सगळें बरें जातलें, कश्ट सगळें परिहार जातलें आनी तुमी अजापान म्हणले बरी जेजूच्या नांवान एक उल्हासीत कुटांब जावन जियेताल्या म्हणलो भरवसो. हेंत म्हजें मागणें हांवें आयकलें, हांव बरो जालो. तशेंच तुमी सगळीं बरीं जातालीं आनी तुमी बरें करून जियेताल्या. अर्गान तुका जेजू राया, नमान तुका जेजू राया, उल्हासितां जेजू राया, वंदन तुका जेजू राया. थँक यू लॉर्ड जीसस, थँक यू लॉर्ड जीसस. आराधन तुका जेजू, नमान तुका जेजू. तुवें केल्ल्या सगळ्या बऱ्यापणा पासून जेजू इतलें बरें केलें म्हाका, इतलें बरें केलें. करोड करोड अर्गां, करोड करोड नामान. थँक यू लॉर्ड जीसस, थँक यू लॉर्ड जीसस, थँक यू लॉर्ड जीसस. बापाचे, पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. म्हजें नांव स्टॅनी बेलमान पिरगजेचो. हांव पयलें जावन अर्गां दिता ह्या जेजू क्रिस्ताक, ताचे उपरांत तांकां रेतेर दिल्ल्या ब्रदरांक आनी तशेंच तुमकांय. कित्याक म्हळ्यार तुमी पळयलां म्हजे आवाज म्हाका खोंकुल्ल्या बरी जातालें, उलपतालें, शिरांत ऊन उदक पडल्यार उलपतालें, पुरो जातालें आनी आराधनाचें येताना म्हाका मागणें करूंक दिनातलें, वायब्रेशन येतालें. आनी हांव ताचे पुरो तांचे जावन सुटका मेळ्ळ्याक देवाक हांव अर्गां दिता. आनी तशेंच रेतेर मंदिरीक हांगाच्या ब्रदरांक आनी म्हाका रेतेर ह्या जेजू पुराक हांव अर्गां दिवन होगळाप दिवन म्हजी टेस्टमनी मुक्ती. म्हजें नांव लिना क्रास्ता. म्हजो न्हवरो आसा रोनाल्डो पायस. आमी आरवातावन आयल्या. मस्त तेंपातावन आमी रेतेर करी जेमण मस्त आशेव नासले हांव, पूण आमकां सैतान सोडिनातलो. मस्त रितीच्या बंदडांत आमी शिरकोण आसले हांव. घरा भितर निघतना आमकां समाधान ना. आमी घरान दोगांत आसच्या, पूण एके फावटी हांवें ताका दुरसोवचें, ताणें म्हाका दुरसोवचें. आमी एकामेका गो बैला जावन आसल्या रे की तेंगी आमचें एक उणेपण आसा म्हूण आमकां बगताले. पूण काल आनी पोर आनी हे रेतेरेचें नांव मेळ्ळें आंतरिका सौख्य ಮತ್ತು ಬಿಡುಗಡೆ म्हणटाना आमकां मस्त संतोष जालो. कितले फावटी प्रयत्न केले रे आमकां मेळोंक नातलें, येवंक चान्स तर मेळनातलें. कांय ना कांय तर रडकळ आमकां येताली. कांय नंतर हांव काम करतालीं त्या जाग्यार तावन तुका रजा मेळना म्हणटाली. तो एकलो येवंक तो आयकनातलो. हे फावटीन देवान ह्या रेतेरेंत म्हाका आनी म्हज्या न्हवऱ्याक बरें करीचें म्हणल्या कारणा खातीर ताणें म्हज्या डिरेक्टरां कडेन वचून ताणें रजा विचारन म्हाका आनी ताका ह्या रेतेरेक हांगा हाडून फावो करन परच्या दिसा कालच्या दिसा आंतरिका सौख्याचें मागणें जाता आसतना म्हाका आनी ताका बरेंपण दिवन आमचें थंय आशिल्ली बंदड पुरा काडन जेजून म्हाका आमकां दोगांकी ताच्या 2 हातांनी धरन आमच्या खातीर जैत वेल्ल्या जेजूक जावं वर्गां ओगळ्या महिमा. थँक्यू जीसस, प्रेज यू जीसस. सर येसाक बापांक, ಬ್ರದರ್ ಆಂಟೋನಿ ರಾಜ್, ಬ್ರದರ್ ಅಮೃತ್ ರಾಜ್, ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ದೇವರ ಈ ಸೇವೆಯನ್ನು ಮಾಡುವ ಈ ಕಾರ್ಯದಲ್ಲಿ ಅವರು ನಿಮ್ಮ ಆರೋಗ್ಯವನ್ನು ಚೆನ್ನಾಗಿಟ್ಟು ನಿಮ್ಮ ಮುಂದಿನ ಜೀವನಕ್ಕೆ ಅವರು ನಿಮಗೆ ಶುಭ ಹಾರೈಸಲಿ. page 19. वरतो संतो समका आज बघता सौम्य मंदिरांत या रिक्ताना बलिदान भेटूंक कायल्या उपकारांक अर्गां दिता नितळ आमकां कर्मन परता नितळ आमकां कर्मन परता. बापा तूं काकुळदार भुरग्यांक तुज्या उदार मागता लाभय म्हूण तुजो आदार तुजे थंय धांवून येता तुजी महिमा गाता तुजे वाटेन चलोंक
आशेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. अधिक मोगाच्यानो आम्ही मागण्याच्या महिन्यांक प्रवेश केला. हो मार्च महिनो आणि एप्रिल महिनो मागण्याचो महिनो. ह्या 2 महिन्यांनी आम्ही प्राचिताचे काळ तशेंच खरेंच म्हणजे दीस आम्ही सारता. ह्या दिसांनी आम्ही विविध तरान मागणे करता, उपवास करता, प्राचित करता, बरें पवित्र वाचप आमी वाचता आनी दान धर्म करता. ह्या सर्वांचो उद्देशी ध्येय जावन आसा देवाक आमी चड आनी चड लागीं सरता. देखून ह्या मेसाच्या बलिदाना वेळार तुमी प्राचिताच्या काळार करचे सगळे करण्यो आनी मागणे देवाक मानवून दी आनी विस्नार देवाची आशिर्वाद आनी आध्यात्मीक वाडवड तुमकां मेळोवन दी म्हण मागता. आनी आज आमी सेंट कॉलेट ह्या सांतिणेचो उगडास आमी करता. ती आमकां आमच्या करेस्माच्या काळाच्या त्या करण्याक या जिविताक ती एक आमकां वर्ती देख जावन आसा. तर एक घडीभर आमी दोळे धांपया आनी खलतेपणी आमकांच आमी देवाक संपूर्ण तरान समर्पण दिवया. सर्वेस्परा देवा, प्राचीचो काळ तूं आमकां दिताय. पातक रडोवन जिणी बदलूंक आनी विशेष आध्यात्मीक वाडवळ सण तुज्या मोगांत एकवटोवंक आमी केल्ली पातकां आमी वळखून घेवता. आमची दया कर, आमची काकूत कर. आमी नश्वर मनीस, आमच्या अस्कतकायेन जायतीं पातकां केल्यात ही आमी वळखून घेता. सम्या काकूत कर. सम्या काकूत कर. सम्या जेजू, आमच्या सोडवणेचें मोल तुवें त्या कुर्सार दिलाय. केसमानी मोळ्यांत आमचे खातीर रडोवन तुवें दुखां गळयलीं. जरबादाचे मार केले, माथ्यार कांट्याचो मुकुट सोंसलोय. बारादी कुर्सा पोंदा परतून परतून पडलोय आनी त्या कुर्सार 3 खिळ्यांक तूं उमकळ्ळोय आनी वळवळ्या मदें तुवें प्राण केलोय. तुज्या मरणांतय आमकां सस्नीक जिवीत आसा म्हणून आमी वळखून घेता. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. जेजू तूं बापाच्या उजव्याक बसोन निरंतरी आमच्या खातीर ससनाच्या ससना विनंती करताय. सम्या जेजू तुजी कृपा जोण घेवन सदांच पातकाचेर जैत रोवंक ह्या करेस्माच्या प्रार्थनेच्या काळार आमी करूंक दृढ निश्चय केल्ले ते सर करण्यो अखेर पर्यंत तिरास सांबाळूंक आमकां तुजी कृपा दी. सम्या काकूत कर. सम्या काकूत कर. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थोया. सर्वेस्परा भोव दयाळ बापा, तुज्या मोगाच्या बोळान भाग्यवंत कॉलेटान भोव शांतीपणाची भाग्यवंत आनी त्याग सॅक्रिफिसाची जिणी जियेली. तशेंच क्रिस्त पिडेस्तांच्या कश्टा दुखांत वांटेली जावन तांची साखरी केली. आमकांय आमच्या जिवितांत तुका मानता तसली प्राचिताची उपवासाची त्याग सॅक्रिफिसाची जिणी जियोंक दुर्बळ्या धाकट्यांची आनी पिडेस्तांची साखरी करूंक आनी अशें तुवें बसयलेले ते इनाम तुज्या विंसलेल्या बराबर भोगूंक फावो कर. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. द्वितीय नियमांतल्या पुस्तकांतलें वचप. मोइजे आपले परजे लागीं अशें उलयलो, पळय आज हांव तुजे मुखार जिवीत आनी सूख, मरण आनी दूख दवरता. हांव आज तुका दितां ते सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उपादेश तूं आयकशी जाल्यार, सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करशी जाल्यार, ताच्या वाटांनी चलशी जाल्यार आनी ताचे उपादेश कायदे आनी नियम पाळशी जाल्यार तूं जियेतलोय आनी तुजी संतत वाडटली आनी तूं तुजे अधीन करूंक भितर सरताय त्या देशांत तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो. पूण तुजें काळीज वंगडी वाड धरीत जाल्यार आनी तूं आयकना जाशी जाल्यार आनी ताळणेक सांपडोवन हेर देवा मुखार सरपडोवन तांची पुजा करशी जाल्यार आज हांव तुमकां सांगता तुमचो सत्यानाश जातलो. ज्या देशांत भितर सरोंक आनी जो देश तुमचे अधीन करूंक तुमी जोरदान उतारतात त्या देशांत तुमी लांब काळ जिवंक शकची नात. आकाशाक आनी पृथ्वेक
तुमचे विरोध सक्स दिवंक हांव आपयतां. जिवीत आनी मरण, आशिर्वाद आनी शिराप हांव तुजे मुखार दवरतां. जिवीत विंचून काड आनी तूं आनी तुजी संतत जियेतल्यात. सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर आनी ताचे कडेन तीर एकवटून राव. कित्याक तस्सू तुजें जिवीत आनी सर्वेस्परान सोपोत घेवन तुज्या पुर्वजांक अब्रामाक, इजाकाक आनी जॅकोबाक बसयल्ल्या त्या देशांक तुज्या जिविताची लांबाय हातूं आटापून आसा. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराचेर बरो आसलेलो मनीस भागी. सर्वेस्पराचेर बरो आसतलो मनीस भागी. जो कोण खोट्यांची बूद घेवन चलनासता, नश्ट्यांच्या वाटेर रावनासता, अधर्म्या संगी बसनासता, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत उल्हासून दीस रात ते नियाळता तो खरोच भागी. श्लोक. सर्वेस्पराचेर बरो आसतलो मनीस भागी. जो हो वलत्या वळाचे देगेर रोयलेल्या रुखा बरी, असलो रूख निश्चित काळार फळ दिता. ताची पानां केदींच बावानान, हाणें हातीं घेतलेलें सक्कडी सुफळ जाता. श्लोक. सर्वेस्पराचेर बरो आसतलो मनीस भागी. पूण खोट्यांची संगत अशी न्हय. ते वाऱ्यार उबोवन वेतात असली पोल म्हणयेत. नित्यवंत वाटांनी वेतेल्यांची सर्वेस्पर जतन घेता, पूण खोटे आपल्याच वाटांनी नासाक वेतात. श्लोक. सर्वेस्पराचेर बरो आसतलो मनीस भागी. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. पातकीजीनी बदला म्हणटा सोमी, सर्गीचे राज लागीं पावलां. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. सांग लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, मनशा पुतान जायते सोसूंक जाय. मातभाऱ्यांनी, प्रधान याजकांनी आनी शास्त्र्यांनी ताका इन्कार करूंक जाय. ताका मारूंक जाय आनी ताणें तिसऱ्या दिसा जिवंत उठोवंक जाय. उपरांत समेस्त लागीं उलोवन तो म्हणालो, कोणी जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी व्हरता तर तो आपणाकच इन्कार करून दी. आपलो कुरीस दिसान दीस उखोलन धरून दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवं दी. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता, पूण जो कोण म्हज्या पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता. मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश करून सगळो संवसार जोडलोच म्हणया, हातूंत तर ताका कितें फायदो. देवाचे ओथ वखणी तुका क्रिस्ता. भोवमोगाच्यानो प्राचित असो काळ म्हणजे मागण्यास काळ आमी प्रारंभ केला. कशें आमी मागणें करयेत म्हणल्यार सांतीण कॉलेट आमकां एक वर्तें आदर्श जावन आसा. ही सांतीण कॉलेट 1381 इसवेन 1381 ती जल्माली पिकार्डी फ्रांसांत. पिकार्डी म्हणल्या जाग्यार फ्रांसांत ती जल्माली 1447 इसवी 1447 ती मरण पावली. म्हणजे लगभग 60 वर्सां ती वाचली. ती बऱ्या मंथनाच्या कुटुंबांत ग्रेस कुटुंबांत ती जल्माली तरी 11 वर्सांच्या प्रायरस तिका एक विशेष उर्ब आयली. मागणें करी जायी सांगातास प्राचीत उपवास सॅक्रिफीस करून देवाच्या मोगान तिणें जिये जाय. देखून ती दुर्बळ्या धाकट्यांची सेवा करूंकय लागली. बेगीनच ती सेंट क्लेर मेळाक सिस्टर्स ऑफ पुअर सेंट क्लेर मेळाक ती भरती जाली.
आनी भरती जाल्या उपरांत ती पै सभेच्या वडिलांत परवणगी घेता इगर्जीक लागींच आसल्या एका कॉवेंतांत इगर्जीक पळोवंक केवल एक जणेल मात्र आसल्या त्या कुडांत ती रावता आनी विशेष उपवासाची प्राचिताची त्याग सॅक्रिफिसाची जिणी ती दियेता भितरल्या माद्रीच्या कॉवेंतांत कशें जियेता त्या परी संवसार जावन मेकळी जावन म्हणल्या परी ती जियेली आनी तिका बेगीनच दैत्यताराची सर्गींची दर्शनां दिसोंक लागलीं जायते उगडापणां तिका जालीं जायते दैवीक संदेश तिका मेळ्ळे जायतो दैवीक वय देवान उलोवचें तिका आयकोंक जालें मात न्ही तिच्या जिवितांत जायतीं अजापां विजमितां आश्चर्यां घडोवंक लागलीं तिणें मागणें करता आसतना तें मागणें देव आयकतालो आनी पिडेस्तांक गूण करतालो गरजेवंताच्या गरजांनी आश्चर्यां विजमितां जातलीं अशें तिची ख्याती म्हणजे तिचें नांव चड आनी चड प्रसिद्ध जालें तिच्या जिणयेंत आनी जिणये उपरांत ती नांवाडदीक जाली तिच्या जिवितांत लागपाक 17 कॉवेंतांत तिणें उक्तें गेली आनी तिच्याच आध्यात्मीक संगतीचेर आदार पसून आसली दादल्यांची 14 कॉवेंतां ह्या मठवासी जियोनची घरां तिच्या काळारच उक्तीं जालीं आनी हिचें जिवीत आमकांय एक देख जावन आसा आयचें पयलें वाचप म्हणटा सर्वेस्पर देव म्हज्या तुज्या मुखार जिवीत आनी मरण दवरता उदक आनी उजो दवरता सर्गींचें जिवीत आनी सासणी ख्यास्ती दवरता कितें आमकां जाय तें आमी विंचूंक जाय कशें आमी तें विंचचें समी जेसू म्हणटा जो कोण म्हजो पाटलाव करूंक आशेता ताणें आपलो खुरीस आपल्या खांद्यार घेवन ताचो पाटलाव करूंक जाय आमच्या जिवितांत कश्ट सोसूंक जाय म्हाका न्हू प्राचिताच्या काळार आमी उपास करतले हांव प्राचीत करतले हांव वय जिंदवार करतले हांव दान धर्म करतले हांव वय आमी जायत्या तरान बायबल वाचतले हांव पयत पुस्तक वाचतले हांव आनी बरें वाचप वाचतले म्हण दृढ निर्धार घेता हांव पूण सवकास कश्ट येतना हांव तें सोडया म्हण जाता पूण म्हाका आमी तें सोडचें नाका बगार सांतीन कॉलेटाचींच उतरां आमी आयकुया ती म्हणटा सासणीक राज्याक वरची खरी वाट एक आसा तर ती सोंसणीकेन सोंसलेल्या कश्टांची वाट जावन आसा सासणीक राज्याक वरची खरी वाट एक आसा तर ती सोंसणीकायेन सोंसलेल्या कश्टांची वाट जावन आसा आमच्या करेजमाची प्राचीत काळाची कश्टाची वाट सोसूंक जेसूस आमकां कृपा दिता ताका आमी भोवपय सक्रामेंतांत स्वागत करया बेटवणेचें गीत भक्तीपणी आमी गावया C23 पेज 103 कांडेको बापा हाडून आयल्या स्वीकार कर म्हणून परता सवस आमचें तुका आमी दिता सगळी आमकां घे म्हण मानता गोवांचो उंडो दाकांचो वायन भेटयता तुका हे रचणारा कती दयेन जिविताचे खाण मागता आमी सर्वेश्वरा भावा भयणीनो आमी बेटोवचें हे मिसाचें बलिदान आमच्या सर गरजा आनी त्या सवासवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव सर्वेस्पर आमच्या बापा तुज्या पवित्र वेदीचेर भेटोवंक आमी हाडल्यान ती दानाचेर प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल ताचे वरवीं आमकां तुजें बक्षणें मेळोन आनी आमी चड आनी चड आध्यात्मीक तरान वाडाशें कर क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचेय सवे आसो तुमचेय सवे आसूं आमची काळजां आमी उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वासुया वयश आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदेदार आनी शासनाच्या देवा आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमच्या कुडीक आमी दंडवण दितना अवगुणाचें तूं बोळ मोडताय आमची मनां उंच उबारताय वेगवेगळेशे गुण आमचे थंय वाडयताय आनी शासनाचें इनाम आमकां तूं दिताय देखून सर्गींच्या सर दळबारां सांगता आमचे ताळे मेळोन आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवा
नावान once again तुका जय once again तुका जय once again तुका जय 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 once again तुका जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय once again तुका जय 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 once again तुका जय बापा तू खरोच पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन दिती आमकां आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो सर्गींच्या बापा तुका ताणें दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समिया म्हज्या देवा भावडतासो घुट परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो बापा जेसूच्या मरणासानी पुनर्जिवानपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुज्या लागीं नम्रतेन मागता सर्वेस्पराख्य प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी समेस्ती आसाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवानपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची ककूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मरण पावल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अहंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत जुसे तिचो निश्कळवंत पती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत सांत कॉलेट सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुसे फेर्नांडो मेर्सी येसुडीचे ते मारतीर सांत भक्तां सांगाता सासणाच्या सुखांत ही आमकां वांटो दी तांचे सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमेन आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलें तें प्रार्थन धैर्य घेवन म्हणूया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार आमच्या जिवितांत आमकां सवस्तकाय दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान आत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन स्वर पातकांतलें सुटय आनी स्वर आकांतांतलें वाठय कित्याक राजवडकी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें आमच्या पातकांचेर न्ही पण तुज्या पवित्र सभेच्या भवताचे दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ
जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमच्या विश्वासू माय मग असं करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रग ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. येमोच्या काळजांत येमोच्या काळजांत जेजू सडवंदारा. येमोच्या काळजांत आनी बेडार थंयसर कर जेजू सडवंदारा. तुजो वर्तो उपकार सोम्या हांव बावडता तुका विससना. तुजे थंय एक जाता हांव आतां आनी सदां ससनाक तुजोच जाता. येमोच्या काळजांत येमोच्या काळजांत जेजू सडवणदारा. येमोच्या काळजांत आनी बेडार थंयसर कर जेजू सडवणदारा. मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं भोव पयस खरोच सक्रामेंतांत हजर आसाय. खरोच हजर आसाय. म्हज्या काळजांत तूं येताय. म्हज्या काळजांत तूं येता. हांव तुका उलो मारता आसतना हांव तुका उलो मारतना तूं म्हाका दर्शन दिताय. तूं म्हाका दर्शन दिता. म्हजे मागणें आयकताय. म्हजे मागणें आयकताय. वर्ते घोट तूं म्हाका उगडापें करताय. वर्ते घोट तूं म्हाका उगडापें ह्या करताय. प्राचिताच्या काळार ह्या प्राचिताच्या काळार हांवें घेतलेले ते निर्धार हांवें घेतलेले ते निर्धार अखेर पर्यंत सांबाळूंक अखेर पर्यंत सांबाळूंक म्हाका तुजी कृपा दी. म्हाका तुजी कृपा म्हाका दी. तुजे तावन म्हाका तुजे तावन पयस सरोंक पयस सरोंक केदींच निर्मिनाका. केदींच निर्मिनाका. अर्गां जेजू अर्गां होगलाब जेजू जेजू होगलाब जय जेजू जय जेजू. जय जय जेजू. प्रार्थोया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या हातांतले सर्गींचे देणे उपकारी काळजान आमी आतां घेतलां. ताचे वरवीं पातकांचें बक्षणें आमकां मेळोवन दी आनी सासणाचें सूख आमी जोडूंक फावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भोव मोगाच्यान ह्या प्राचिताच्या काळार आध्यात्मीक थरान चड आनी चड वाडवळ जोडूंक म्हाका तुका एक वर्त अवकाश दैवीकलो रेतीर मंदिर आनी थंयसर जावची सोनवाराची रेतीर ही कंदीस मोगाच्यान तुमी सुकयनाकात. कितलें काम आसल्यार कितले हेर राटावळी आसल्यार बगले दोरा सोम्या खातीर वेळ दिया. देव तुमकां 100 वांट्यांनी 1000 वांट्यांनी प्रतिफळ फाटीं दितलो. येया तुमी सोनवाराच्या दिसा सकाळीं 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत आमी सांगाता मेळोन सोम्याच्या हाजरपणांत वेळ करचया आनी देवान आमच्या मोगान केल्ली ती सोडवण आमी जाणा जावया. नवी नवी सतां हांगासर आमकां उगडापी जातली. हर एका सोनवारा हांगासर रेतीर आसा उडा आसोरा आनी कोणाक बस्तेची रेतीर करूंक आसा येवच्या हप्त्यांत म्हणजे ह्या मार्च म्हयन्याच्या 13 तारखे तावन वय 16 तारखे पर्यंत विशेष कन्नडा रेतीर आसतली. वय विशेष तरान पवित्र आत्म्यान अभिषेक्त जाल्ले याजाक तशें लायक हांगासर रेतीर दितले आनी आमकां मागण्यांत मुखेलपण घेतले. येया 13 मार्च टू 16 मार्च ब्रेस्तार शुक्रार सोनवार आयतारा दनपारा पर्यंत ही रेतीर आसतली. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. I3 पेज 252. जेसून आमचे पासून आपलो जीव दिला. रगत आपले विक्रम मोगमोसो केला. ताच्या मलिक रक्तान दिला बक्षाणे. ताच्या जिणये मरणान सर्गींचे देणे
कसो उपकार तुजो हांवें बावुडसो मुक्केलोय मोमोसो म्हजो पापयासो मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशिर्वाद दिव आमकां भगवंत क्रिस्ताचे गुरुवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.